येता. नमस्कार, हांव रिचा साळगांवकर, सरपंच विलेज पंचायत उकासायम पालये पुनोळा. आयज आमी आसा घडण्यार ह्या जाग्यार पालयां उस्कय ज्युरिस्डिक्शनान आनी ह्या जाग्यार आमी एक गणपती विसर्जन शेड बांदपाक घेतलेली आसा पंचायतीच्या मार्फत. आनी अशें जाल्लें आसा की आमी लेईंग ऑफ फावंडेशन स्टोन करपाची आशिल्ली आनी फातर बसयल्लो, पण थोडे लोकांक तें सहन जालें ना दिसता म्हाका. म्हणून फातर बसयतकीर इमिडिएटली काळखान येवन तो फातर फोडून उडयलो. आमी इमिडिएटली लोकांक हांगा आपयलें लेईंग ऑफ फावंडेशन स्टोनाक लागून. सो इमिडिएटली आमी तशेंच तो फातर दुसरो बसून आमी ते फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा. बट सांगपाचो हेतू एकूच की जेन्ना काम कितें बरें करता पळय तेन्ना असले थोडे विघ्न संतोशी लोक म्हणटात पळय ते आसात आनी अशें कामाक अडथळे हाडटात. आतां त्या मनशान बाबा कोणाचेर तेजो हें आशिल्लो तो म्हाका खबर ना, बट त्या मनशान इतलें सुद्दां चिंतना बाबा हें देवाचें काम, त्या देवाच्या कामाक सुद्दां लोक सोडिनात आनी जे काम करतल्याक एक मोटिवेशन दिवपाचें सांगून ते वयल्यान उलट एक त्रास करपाक सोदता. हें खरेंच चुकीचें जाल्लें आसा आनी देवी सातेरीचे कृपेन आमचें काम स्टार्ट जाल्लें आसा. तशेंच आमचें देव सिद्धेश्वर हांगा घडण्यार आसा. देवाच्या कृपेन हांगसर हें काम आमी ऑलरेडी स्टार्ट केल्लें आसा. सो लोकांचो म्हाका सपोर्ट जो मेळ्ळो पळय त्या हेतून आमी हें काम स्टार्ट केलें त्याच हेतून. आनी हांव ताका लागून आमचे मेंबर्स, आमचे पंचायत मेंबर्स, आमचे एक्स MLA ग्लेन सर, तशेंच आमचो सरकार अंडर प्रमोद सावंत, हांच्या सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा. प्लस आमचे चडान चड थँक्यू आमचे प्रेजिडेंट ऑफ बोथ टेम्पल्स अरुण हळदणकर आनी प्लस हांगसरले आमचे नारायण म्हणटा ते, तांकां सामकें थँक्यू म्हणटा. ते फॉर्मली म्हाज्या वांगडा रावले आनी आमी तसोच फावंडेशन स्टोन ले केलो आनी हें काम आमी सुरू केल्लें आसा. So thank you very much, people of Palye and people of Ukasayam, who have always supported me and helped us to complete all the